Psalm chapter 62 verse 8. परजे सदांच ताचेर विश्वास दवर, ताचे मुखार तुजें काळीज उगड, कित्याक देव एकलोच आमचो आसरो. Psalm chapter 18 verse 1 and 2. सरस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं मुझे बळ. सरस्पोर मुझे कडाप, मुझे कोटे, मुजो सोडवणदार, मुजो देव, मुझे कडाप, हांव ताका शरण येता, मुजी डाल, मुज्या तारणाचें शिंग, मुझे बुरूज. Psalm chapter 55 verse 22. तुजे वजे सरस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदीच दंडळूंक दिवचो ना. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां ते उक्ते जातले. Matthew chapter 11 verse 28. येया मुजे सरची सोमेस तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. 1 Samuel chapter 2 verse 20 and 21. एली एलकानाक आनी ताच्या पतीनेक आशिर्वाद दिवन म्हणालो, ह्या स्त्रियेन सरस्पराक समर्पिल्ल्या भुरग्या बदला तिचे उद्देशी तुका भुरगीं फावो करूं. सरस्परान हान्नाची दया केली, ती गर्भेस जाली. तिणें तेगां पुताक आनी दोगां दुवांक जल्म दिलो. भुरगो सामुएल सर्वेस्परा मुखार वाडलो. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टाक आताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 46 verse 7. दळपरसो सरस्पोर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Isaiah chapter 45 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवूच सरस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवें आसतलो. न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सरस्पोर तुका आशिर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सरस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सरस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव.